नमस्कार. समेश दर्शकांक माये मोगाचो उर्बे भरीत येवकारांनी परत एकदा नमस्कार. इश्टानो, आयज नवरात्रीचो 5वो दीस. ब्लॅक ग्रे कलर राखाडी हो कलर एक शांत रावपाचें, बॅलन्स रावपाचें प्रतीक आसा. हो काळोय न्ही आनी धवोय न्ही, ताज्या भितरल्यान बसपी हो कलर खूब जाणांक आवडटा. आयज जी आमचे कडेन मानेस्त आयल्या तिजें आनी बायलांचें नातें एक अतूट आसा. कारण ती साडी प्रमोट. बायलांक साडयो खूब आवडटा. आमी कितें करता तेन्ना साडयेक एक इतिहास आसा, एक दायज आसा, एक संस्कृती आसा. आमी म्हणटा ही आजयेची साडी सांबाळून दवर, ही आवयची साडी, ही पणजेची साडी. कारण साडये भितर बायलांचो जीव असो बरो असो गुंतलेलो आसा. आयज आमी ह्या साडये विशयी खूब माहिती करून घेतली. कारण देश म्हणटकच देशांत कितल्याशा राज्यांत वेगळ्यो वेगळ्यो साडयो आसतात. कोणाक पैठणी आवडटा, कोणाक नारायणपेठ आवडटा, कोणाक बनारसी आवडटा, कोणाक बांदिनी आवडटा, अशी वेगळी वेगळी आसा. सो ताच्याच खातीर आज आमी एक भासाभास करुया. विनी मॅडम नमस्कार. नमस्ते ज्योति. तुजी साडी बरी दिसता म्हाका. थैंक यू. इति महेश्वरी फ्रॉम महेश्वर इन मध्य प्रदेश. ओके. आणि चडशी ती कॉटन सिल्क मिक्स येता आणि व्हेरी कम्फर्टेबल, लुक्स ग्रेसफुल. येस येस येस. सगळ्यांनी नेसचें. ह्या दिसांनी नवरात्रां सगळ्या कडेन पळयता आमी सामकें सुंदर अशें मंगलमय घंटीनाद, आरती, भजन बरें आसता. तुजें नातें कितें गोंयांत आयल्या पासून ह्या नवरात्रा कडेन? सो ती नवरात्रा पळय ती मकरोत्सव मकरोत्सव म्हणटा मग ताका. मकर करता, देवीक बसयता आणि प्रत्येक दिसा हालयता, प्रत्येक दीस झुलयता, प्रत्येक दिसा वेगळे अलंकार असता. तर सामकें बरें दिसता. देवळांनी गेल्यार सांजची आरती असता. तर खूब आवडटा म्हाका. कीर्तन सगळें आसता. एन्जॉय करता. म्हजी मम्मीक बी घेवन वता, ह्या फाटी बी घेवन वतलें हांव. आनी तिका तर देवाचें खूब आसा. सो आनी पळोवंक बरें दिसता तें सगळें. गोंयची ती खासियत मकर आनी देवीक सजोवप फुलांनी बरें दिसता. हांव म्हणत अशें की साडी म्हणल्यार साडी आनी बायल हांचें नातेंच वेगळें आसा पळय. म्हाका दिसता सगळ्यांत जर चड कितें आवडटा आसत जाल्यार भुरग्याच्या फाटल्यान साडयो. म्हणजे आमी जर दुकानाचेर गेलीं जाल्यार दाखोवपी थकतलो पूण पळोवपी बायल थकची ना. आतां दाखोवपी सुद्दां थकना. कित्याक तांकांय एक प्लेजर, एक ग्रेस, इतले तरेतरेचे रंग तांकांय पळोवपाक दाखोवपाक आवडटा. 5-6 वर्सां पयलीं न्ही साडी मातशी लोक कमी न्हेसताले. म्हणजे कितें एक तर टायम मेळना, ऑफिसान वता, हांगा वता. पूण आतां काळ बदलला, नव्यो नव्यो साडयो येता. आनी तुमची साडी स्पीक जेन्ना आयली तेन्ना म्हाका अजाप दिसलें, तुजें कौतुकूय दिसलें. अरे आनी तातूंत हांव मेंबर आसा त्या साडयेन. म्हणजे साडी घालप आनी ताचेर ते सगळे इतिहास बरोवप, कितलें नॉलेज आमकां मेळ्ळें. ही आयडिया कशी आयली? तर तुम्ही म्हणला तशें मदीं ते सलवार कमीज आनी ते सगळे आयिल्ले कारणाक हांव सुद्दां तेंच न्हेसूंक लागलें. म्हजी माय सुद्दां. तर म्हणलें आतां ते साडी आनी म्हजी माय बऱ्यो साडयो न्हेसपी, तिजे कडेन बऱ्यो कांजीवरम. सो तें न्हेसूंक जाय आनी एक संवय जावनी. सो म्हणून ते साडी स्पीक ग्रुप सुरू केल्लो. लोकांकूय एनकरेज जाता आनी म्हाकाय एनकरेज जाता. सो तें कितें जालें आनी मागीर मदीं ते कोवीड जाल्ल्याक आमी इतलें थिम्स केलें. सगळ्यांनी घरा बसून ते थिम्स फॉलो केले, साडयो न्हेसले. आनी दुसरो म्हजो एक सगळ्यांक आग्रो आसता की साडी न्हेसात आनी ताजे बद्दल कितें काणी आसा ते सांगात, किंवा तुमच्या मनान कितें विचार येता तें तुमी बरेयात. सो ताका लागून ते सगळ्यांक ते एक साडीचे निमित्तान आपली एक काणी सांगूंक मेळ्ळी, बरें बरोवंक मेळ्ळें. सो त्या निमित्तान साडी एक बरो. आनी साडी ही आवयची साडी, ही तशी, किंवा खंय विकती घेतल्या. लायक हांव सगळ्यांक सदां सांगता की तुमी साडी घेता आसतना, विकती घेता आसतना ताजी बरी म्हायती घेया की बाबा ही साडी खंय विवरान वीव केल्या, खंयची साडी. आनी त्या निमित्तान तुमची नॉलेज वाडटा तशें. आनी ती साडये जात म्हाका दिसता तुमकां खूब फॉलोवर्स आसा. स्लोली ते सगळ्यांक ते आवडूंक लागले. ती आपल्या मित्रांक ऍड केलें, आपणे साडी न्हेसल्या म्हणून तांकांय एक साडी न्हेसून एक अशें करून करून सगळ्यांनी खंय फंक्शनाक वताली पळय फक्त तेन्ना साडी त्यो घालप. अशें म्हणून आमकांय वेगळ्यो वेगळ्यो साडयो आमकां दिश्टी पडल्यो. पूण तुका ऑल देश भारतभर तुका रिस्पॉन्स आशिल्लो न्ही? भारतभर खंयचे सगळे जगभर साडी स्पीक मेंबर्स आसा.
असे देश आसा की तांची नांवां सुद्दां म्हाका खबर नाशिल्ली, तातूंतले सुद्दां मेंबर्स साडी स्पीकान जॉइन जाल्या. आनी ती थंय केनिया आनी ऑस्ट्रेलियाक सगळी ती साडी न्हेसता, तांच्यांनी ग्रूप केला आनी दे आर रियली एन्जॉयींग द साडीज प्लस शेअरिंग द स्टोरीज ऑन साडी स्पीक. म्हाका एक सांग की मागीर तूं एक साडी मीट म्हूण दवरता, तातूंत तुका गोंयान कसो रिस्पॉन्स येता? सर आमी 5 वर्सां पयलीं केल्लें हांगा फर्स्ट टायम, आनी आतां साडी स्पीकाक नेक्स्ट एप्रील 10 वर्सां जाता. सो आमी एक व्हडलो मेळावो दवरला एप्रील 14th 2026. सगळ्यांनी येवचें, मेंबर्सांनी येवचें, आपली फॅमिली मेंबर्साकूय हाडचें, बरी साडयो न्हेसून आमचे बरोबर साडी स्पीक सेलिब्रेट करचें. आतां तुमी साडी प्रमोट करता तुका पळय दिश्टी पडटा, तर तुका स्वताक खंयच्या खंयच्या राज्यांतल्यो साडयो आवडटा? म्हाका गोंयची साडी आवडटा, कुणबी आवडटा, व्हेरी कम्फर्टेबल आनी ग्रेसफूल दिसता. म्हाका उरिसाची साडयो खूब आवडटा, तातूंत ते इकत संबलपुरी करता ते सामक्यो सुंदर दिसता. म्हजो एक स्टुडिओ आसा आतां, 2 वर्सां जालीं हांवें ओपन केला मिरामार, आनी तातूंत हांवें खूब वचून उरिसाची प्रत्येक प्रांताची साडयो हांवें हाडून दवरल्या. तुमी येवचें, पळोवचें आनी सगळे आपल्या फ्रेंडांक बी सांगचें. सो उरिसाची म्हाका खूब आवडटा. गोंयान खंयच्या साडयेक मागणी आसता चड? गोंया पैठणी, बनारसी, तांकां बनारसी खूब आवडटा, तर म्हज्या स्टोरान बनारसी आसा, पैठणी आसा, आनी खूब लोक ते नारायण पैठ आनी कांजीवरमूय बी न्हेसता, गडवाल न्हेसता, गडवाल सिल्क न्हेसता, बांदणी न्हेसता. बांदणी मातशें कमी आसा, हय, पण मातशें अशें ओकेजनाक तांकां एक बनारसी बरी वेवस्थीत एक कांजीवरम. कॉटनाक मातशें कॉटन हय कमी न्हेसता, कित्याक मागीर कॉटन न्हेसचे वेळार मागीर ते बाकीचे दुसरे कपडे येवं जाता तांकां. साडी म्हणल्यार मातशी सिल्क चड आवडूंक लागल्या, बट कॉटनूय न्हेसूंक जाय, कित्याक कॉटन सारकेले कम्फर्टेबल आनी ऑर्गेनीक ना. सो म्हज्या स्टोरान सगळें आसा, कॉटन, सिल्क सगळें फ्रॉम 2000 to 20,000 सगळ्यो साडयो आसा, येवचें आनी पळोवचें. आयचो काळ हो म्हाका अशें दिसता की आमी ते डॉली जेन्ना साडी न्हेसोवपाचो बिजनेस जावं येता. म्हणजे म्हाका म्हज्या चलयेचो स्टुडिओ आसा, समृद्धी स्टुडिओ, ती साडी रॅप करपाक येता. म्हणजे मातशें सुद्दां फंक्शनाक वता जाल्यार साडी रॅप असिस्टंट ते करता, किंवा लग्नाक आजकाल लग्नाक सुद्दां साडया न्हेसोवपाची पद्दत आयल्या. हें सगळें कशें आयच्या काळा प्रमाणे कितें जालां, ती एअर होस्टेस बी बरी वेवस्थीत साडी न्हेसता पळय, सो सगळ्यांक ते मातशें वेवस्थीत न्हेसूंक जाय, हय, आनी मागीर त्या प्रमाणे मातशें आमाडो घालें. सो ताका मागीर समृद्धी स्टुडिओ जायच मातशें हेल्प करपाक. आनी फास्ट जर कामां जावंक जाय जाल्यार मागीर कोणाची मदत घेवची पडली, नाल्यार आपूण ओन एक 5 मिनट्सान आमची सारकेली तरी न्हेसून हें जाता. पण मातशें कॅज्युअल वेवस्थीत जाय, तुका मिरी तशीच जाय, प्लीट्स तशीच जाय जाल्यार मातशें हेल्प घेता. ती म्हाका ती डॉली सारकी मनीस ताच्या पळय इंटरव्यू आयकलो, म्हणजे हांव आयकता, ती म्हणटा आपूण 62 प्रकारच्यो साडयो न्हेसयता आनी तिणें दाखयलें न्हेसूंक शकता, पण इतलें यूज तशें जायना न्ही. एक नेवी ड्रेप आसता किंवा नववारी न्हेसता आनी ती न्हेसोवपाक जगभर भोंवता, आनी ताचो पेमेंटूय कितलो आसता, 1.5 लाख 2 लाख आसता. म्हणटकीर साडयेक हे दिसान दीस इतलें म्हत्व आनी इतल्यो इतल्यो भरायटी आयल्या पळय, त्यो सगळ्यांकूच दिसता की आपल्या कडेन आसच्यो म्हणून. जाल्यार म्हाका एक सांगा की आयच्या स्थितींत तुमी युथाक साडये कडेन कशें ओडून हाडूंक शकता? तशें ड्रेपिंग आर्टिस्ट तयार करून, कित्याक जर इतले सोप्यांनी जर तशें वचून कोणी ड्रेप करून दिता जाल्यार साडयो न्हेसूंक सोंपें. प्लस आतां म्हजे सारकेल्यांनी कशें आसा, तो टॉपा बरोबर साडी घाली नाल्यार तो ब्लावज फिट जायना आनी ब्लावज घट जाता, तो आनी एक्सक्यूज ना. आसा ते कितें एक बरेंशें टॉप घालात आनी साडी न्हेसूंक मातशें सोंपें पडटलें. स्लीवलेस घाली येता, ट्यूब टॉप कितेंय घाली येता. पयलीं कितें करता, साडयेचे तोच ब्लावज मॅचिंग जाय आशिल्लो आसा आमकां, तसोच आतां कॅज्युअल वेराक तरी ते करपाची गरज ना, तुका लग्नाक बी वेवस्थीत न्हेसूंक जाय. पूण आज ब्लावजाचे पळय जे वेगळे वेगळे येता, म्हणजे डिझायन येता, वेगळे कलर येता, आनी ताका लागून मिचमॅच खंयच्या साडयेचे खंयचोय ब्लावज घालूं येता. हें इतलें कशें एकदम आयलें अशी लाट म्हणटा ती? जस्ट टू एनकरेज साडी वेअरिंग. आतां कितें जालां, साडयो न्हेसप जायना, हाव टू मेक इट मोर एक्सायटींग, कशें ताका मातशें एक मॉडर्ननेस हाडचें, किंवा
यूथ हाडचे साडयो म्हणल्यार आंटी न्हेसता पळय तसले नाका. सो यूथ कशें हाडप, तुमचे कॉट सेट घालात, तुमचे कितें म्हणटा रेसर बॅक ब्लाउजीस घालात. सो ॲड अ लिटल मॉडर्न टच टू इट. नाजाल्यार ताका ती देवळांनी न्हेसपाक आनी फक्त लग्नांनी न्हेसपाक करपाची गरज ना. मेक गिव इट अ कॅज्युअल टच. म्हाका पयलीं आमच्या गोंयान आनी आमच्या घरान आवय जावं आजी वायलां न्हेसताली घरान. आमी जेन्ना तिका पळयना तातूंत पळयलां त्यो तर आतां आमकां दिश्टीच पडना. पण म्हाका पयलीं साडयो अश्यो वतल्यो काय पडना साडयांचो आतां एकदम अशे तरेचें हें आयलां की लाट आयल्या ग्रे अशी आयल्या. हाचें कारण पीपल लायक मी, कित्याक आमी ते सारी स्पीक फेसबूक ग्रुप सुरू केला. आय एम ऑल्सो इन्फ्लुएन्सर ऑन इंस्टाग्राम, ट्रायंग आय वेअर सारीज एवरी डे. कितें एक व्हिडिओ म्हणून करता, कितें एक फोटो म्हणून घालता. लोकांक ते बरें दिसता म्हणून लोकूय म्हाका पळोवन तीच साडयो तांकांय तशी साडयो न्हेसन दिसता. सो आय थिंक अ लॉट ऑफ दीज फेसबूक ग्रुप्स आनी पॅक्ट लोकांनी सुरू केला. आमी साडी न्हेसूनच पिकनिकाक वचुया किंवा साडी न्हेसूनच लंचाक वचुया अशें करून मागीर एकामेकांक एनकरेज करप. हय हय. तुमचे हांवें एक हें वाचिल्लो की कुणबी साडी घेवन भोंवपाची, ते कितें तें? सो म्हजे कडेन एक ब्लू कलराची कुणबी साडी आशिल्ली. तर म्हजे एक फ्रेंड मुंबयच्यान आयलेलें. ताणें म्हणलें की आपल्याकय दी तीच न्हेसपाक. आमी ते कोविडान एक केलें की थीम की एकामेकांची साडयो न्हेसप, नवीन घेवप ना, फ्रेंडाची साडी न्हेसप. सो एज अ फॉलो अप ऑन दॅट कुणबी साडी हांवें म्हणलें बरें. मागीर मुंबय व्हेलें, ताणें न्हेसलें आनी बरी म्हाका फोटो धाडले. आपली 4-5 फ्रेंडां न्हेसूंक सोदता. ताजे वयल्यान म्हाका ती आयडिया आयली की कुणबी अशी मुंबयच कित्याक, आनी देशांनी स्टेट्सांनी धाडुया, देशांत धाडुया तशी. आनी खंय मागूंक लागली. सद्या म्हजी 4 कुणबी साडयो जगभर भोंवता आनी एटलिस्ट 750 लेडीजांनी न्हेसप जाल्या. आनी 1000 जातकच मातशें हांव ब्रेक घेतलें, कित्याक इट बिकम्स अ लॉट ऑफ वर्क फॉर मी ऑल्सो. ती सगळी साडी तीच साडी भोंवता. लंडन, ऑस्ट्रेलिया, केनिया, आफ्रिका, अमेरिका, मेनी सिटीज तांच्यांनी साडयो आपले देशान आपले न्हेसल्या आनी बरी ताजी काणी तातूंत कशें तांकां फील जालें सगळें बरोवन. आतां एक पावल्या सद्या परती, 3 अजून भोंवता. हय, सद्या गोंयांत सुद्दां चंद्रलता हॅड बोन, इंद्रायणीन व्हेल्या आनी आतां मागीर तुमकां दिता. बी अ पार्ट ऑफ द ट्रॅव्हलिंग कुणबी थ्रेड. सगळ्यो आयडियाज कश्यो येता? ती ताणें व्हेली म्हूण म्हाका ती आयडिया आयली, चल एक वो करुया कुणबी. आनी प्लस म्हाका ती कुणबी मातशी एडवर्टायजूय करूंक जाय आशिल्ली, कित्याक गोंयची म्हूण एक साडी लोकांक खबर ना. गोंया फक्त बाकीचे तांकां खबर आसा. गोंया आमची एक साडी सुद्दां आसा म्हूण लोकांक सांगू नाका. हालीं जालां, कित्याक ह्या सरकारान ताका खूब प्रोत्साहन दिलें आसा, रिवायव केल्लें आसा. साडी दिता, शाल दिता. पण मागीर ते गोंयाच फामाद जालें न्ही. द गोवा साडी हॅज टू बिकम फेमस वर्ल्ड वायड. सो बिकॉज ऑफ दीस इट हॅज बिकम वर्ल्ड वायड. तांकां खबर सुद्दां नाशिल्ली गोंया आपली एक साडी म्हूण आसता. सो ती एक बरी फाम जाल्या. बरें दिसता. प्रत्येकाच्या वॉर्डरोबान कितल्यो साडयो आसूंक जाय अशें सादारण? मेन म्हणजे प्रत्येक प्रांताची एक साडयो आसूंक जाय. एटलिस्ट आपल्याक कळटा की आपण एक आसामची साडी न्हेसला किंवा आपूण आंध्र प्रदेशाची साडी न्हेसला, ती एक आसूंक जाय. एक आय डोंट नो, म्हजे कडेन तर तुजे कडेन आसतल्यो अशें आमचे कडेन 300-400 तरी आसा. बट एक 100 तरी साडयो आसूं नाका. आनी ते साडयो विवर्जा कडेन घेयात, तांकां मातशें प्रोत्साहन दियात. फ्रॉम डिफरंट स्टेट्स, पंजाबाक तशी साडयो करना, पण फुलकारी एम्ब्रॉयडरी आसा, कश्मीराक कशी आपली एम्ब्रॉयडरी आसा, आनी प्रत्येक प्रांताची आपली एक साडी आसा, ती आपणे एक आपलो एक स्वताचो कलेक्शन. हांव तर साडीच न्हेसता, म्हाका तुवें पळोवंकूच नासता. मे बी म्हाका आवडटाय आनी म्हाका खबर ना की म्हाका भायले मागीरचे कपडे बरे दिसता. म्हजे कडेन खूब कलेक्शन आसता, एक 300 आसतले, वेगळे वेगळे आसा. तर म्हाका एक सांगा, तुमी जेन्ना गोंयच्यान भायर वता तेन्ना तुमी साडी न्हेसून फोटो घालता, म्हणजे वतना तूं एक व्हरता साडी? 4 व्हरता आनी घोवा कडेन प्रॉमीस व्हरता की सगळ्या कडेन तो म्हजो फोटो काडटलो. सो कम्फर्टेबल घालूंक जाय, कित्याक कम्फर्टेबल ब्लावज. केन्नाय हांव स्लॅक्साचेर सुद्दां साडी न्हेसता. लोकांक म्हूण कळूं नाका आमची इंडियेची साडी आनी आमची हें. सो
आनी म्हजो एक फोटो बरो येता म्हूण म्हाकाय तो प्रोत्साहन मेळटा. एकदां म्हाका स्टोरी याद आसा, वी वर इन ग्रीस आनी म्हजी हांवें एक टिकली बरी घाल्ली, ती म्हाका एक फॉरेनर म्हज्या फाटल्यान लावन वॉट आर यू वेअरिंग ऑन युअर हेअर, वॉट, मागीर हांवें ती अशी काडली आनी ताका लायली आनी ताका इतलें खूश जालें तें आपूण लावन गेलें. सो एट दॅट टायम आय वॉज वेअरिंग अ कुणबी साडी. अच्छा. अँड सो आमची साडी आमी न्हेसता ती आनी ताका खूब आवडटा. तसं ते आवडटा. हांव बी केन्ना वता न्ही, हांवें कालच सांगिल्लें की जेन्ना वता तेन्ना लोक पळयत रावता, ही तुमी स्टिच करना आसतना तुमी हे कपडे घालतात काय म्हणून. स्टिच करून that's the beauty of the sari. It is an unstitched garment. It can wear, it can fit any body, any type, and that is the beauty of the sari. मागीर तुका both sides जाय, हीच ऑल्ट्रेशन करूंक जाय, कांयच ना. कोणाकूय फिट जाता, कोणाकूय बरी दिसता. as that is the best part of the sari, that is a unstitched garment. आतां म्हाका सांग, तुजें फुडलें कितें आसा आतां? हे म्हणजे स्टुडियो आसा तुजो साडयेचो, आनी कितें म्हणजे वर्कशॉप बी अशें घेवपाचें साडयेचें अशें कितें? पयलीं म्हणजे थोडे प्रांत म्हजे उरल्या एक्सप्लोर करपाचें. तातूंतली थोडी साडयो म्हाका हाडून दवरूंक जाय. आनी नो वर्कशॉप एज सच, बट हांव डेली म्हजे इंस्टाग्राम विच इज सारी स्पीक, ताजेर सुद्दां केन्नाय साडयो न्हेसून दाखयता, केन्नाय कॉमेडी करता लोकांक. म्हणजे टू मेक व्हेरी लायट ऑफ द साडी. म्हणजे साडी सामकी अशी सिरियस ओकेजनाक, फंक्शनाक न्हू. साडी इज व्हेरी कॅज्युअल, लॉट ऑफ फन अँड अशें दाखोवपाक. सो दॅट इज माय पर्पज. तूं जेन्ना हिंडेन वता तेन्ना तूं लुमसान वचून येता, कश्यो साडयो तयार करता, कशें खंय खंय गेलें? नो, सो म्हजें ओन डिझायन कांय हांव दिना. हांव तशें कांचीपुरमाक पावलेलें आनी I've been to other states as well. पण हांव म्हजे डिझायन्स बी तांकां दिना. ती तांच्यांनी पळय तयार केल्लें आसा, तातूंत ती साडी जी म्हाका आवडटा तसल्यो घेवन हांव म्हज्या स्टुडियोन दवरता, जी हांव न्हेसतलें. सो तसल्यो साडी. आय डोंट गिव माय ओन डिझायन्स बिकॉज आय थिंक दे आर डुईंग अ व्हेरी गुड जॉब ऑलरेडी. सो दुसरें म्हाका तुजें कौतूक येता, तूं रील करता हालीं. इतलें नॅचरल, हाजें तुका सहकार्य सदां रील कोण करता तुजें? हांव म्हजें स्वताच करता स्टँड दवरून. अँड सेम अगेन गोईंग बॅक टू कोवीड, म्हाका सुद्दां कोवीड जाल्लो विथ 0 सिम्पटम्स. तेन्ना हांवें तें इंस्टाग्राम हॅड स्टार्टेड रिल्स. तेन्ना हांव तें पळय कॉमेडी आनी कितें करूंक लागिल्लें जस्ट टू पास टायम. कितलें म्हूण पुस्तकां वाचतलें, दोळे दुखता. सो तेन्ना हांवें पळय ती कॉमेडी सुरू केल्ली, ती अजून म्हजी चालू आसा. म्हाका खूब आवडटा. न्ही, पण तुजें तें नॅचरल एक्टींग आसा, तूं ते एक्टिंगेचो आनी बरो उपयोग करूं येता अशें म्हाका दिसता. की एज अ डायरेक्टर, एज अ फिल्म प्रोड्युसर अशें दिसता म्हाका की तुका पयलीं आशिल्ली इश्कोलान आसतना. नो, नॉट एट ऑल. बट लेट मी टेल यू वन थिंग, ही मातशी सोंपी जाता कित्याक तितलें 10-15 सेकंड. तर इट्स अ लिटल इजी. करता करता मातशी प्रॅक्टीस जाता. बट हें सोंपें कित्याक 15 मॅक्सिमम 20 सेकंडाचें. आनी आवडटा म्हाका म्हणून ती एक बरें दिसता. आनी तें मातशें तितलें पार्ट जावंक जाय, लिप्स जावपाक जाय, सगळें जावंक जाय न्ही. अशें न्ही, ताका खूब टॅक्निकली आसा. म्हणजे अशें एक 8-10 फाटी करचें पडटा म्हाका टू बी हॅपी. मागीर हांव हॅपी जाल्यार हांव पोस्ट करता, ना जाल्यार हांव तेंच तें पाठांतर जावंक जाय, लिप्स जावपाक जाय, लिपसिंग जावपाक सगळें आसा ताका. तुजें हें कौतूक कोण करता? आवय तुजी म्हणटा? माय मदर इज अ बिग सपोर्ट अँड आय हॅव अ लॉट ऑफ फ्रेंड्स हू सपोर्ट मी. इवन ऑन इंस्टाग्राम दे फॉलो मी. अँड कितें आसा जाल्यार मागीर कितें म्हाका जर क्रिटिसिजम जाय जाल्यार भयणीक रील धाडटा किंवा म्हज्या बेस्ट फ्रेंडाक धाडटा. मागीर ती सांगता, तांकां विचारता, म्हज्या भुरग्यांक दाखयता की हाव इज इट. आतांच म्हाज्या चल्याक हांव सकाळचें म्हजें दाखयतालें, बाबा कशें आसा, कशें एक्सप्रेशन कशें आसा. आनी तें सांगता मागीर तुजें सदां तेंच जाता, मातशें चेंज कर. विचारून करता. सांगता म्हाका दिसता की तूं गोंयान येवन साडयेचें येदें प्रमोट करप आनी हातून म्हणजे फक्त गोंयान न्हय, भारतान न्हय, तर जगार हें एक व्हडलें काम. तुका तुवें तें पावूंक जाय अशें म्हणून करूं नाशिल्लें? ना, नॉट एट ऑल. इनफॅक्ट अशें जातलें सुद्दां म्हाका कल्पना नाशिल्ली. आनी आय थिंक इट्स अ बिग गॉड्स ब्लेसिंग फॉर मी की एक म्हाका एक आयडेंटिटी ह्या वेळाचेर मेळ्ळी. आनी देर वॉज एब्सोल्युटली 0 प्लॅनिंग. हे जस्ट जालें तें. लॉट ऑफ सपोर्ट फ्रॉम लेडीज लायक यू. वर्सां पयलीं हांव घालतालें, अरे म्हणजे 2 दीस जाले पसून जायना कित्याक. मागीर इतल्यो तुमचे कडेन साडयो येताल्यो, मागीर तुमकां फोन करतालें पळय, अरे इतल्यो अशें. आनी एकामेकांक पळोवन प्रोत्साहन जाता. इतलो साडये खातीरच आसता. साडये खातीर मेळप म्हणटा पळय, ते साडी डे बी करतात.
साडी डे, साडी मीट, साडीच न्हेसून आमी वचुया, साडी पिकनिक्स करता आतां, साडी लंचेस, डिनर्स, इवनिंग पार्टीज, कोणाचो बर्थडे कितें. आय थिंक द बेस्ट थिंग टू वेअर इज साडी. आमी तुका कितेंच जर सुचना ना म्हजे कडेन एक ड्रेस ना सारकी कितें ना, तुजे कडेन साडी आसल्यार पुरो, यू आर रेडी फॉर द इवनिंग. साडी आसल्यार पुरो. आनी आज तुम्ही म्हाका सांगलें ग्रे साडी म्हजे कडेन आशिल्ली, वो म्हजे कडेन एक टॉप आशिल्लो, म्हाका 5 मिनटां लागली रेडी जावपाक. आपले रेडी आसा. तुका दिसता तुज्या साडयेचें केन्ना दवरचें अशें एक्झिबिशन बी? एक्झिबिशन अशें करिना, कित्याक आय हॅव अ शॉप, सो शॉपार येवचें आनी म्हजी खुबशी साडी ऑनलायन बी वता, सो हांव केन्ना स्टोरीज बी घालता आनी खुबशी लोक म्हजे कडेन ऑनलायन साडयो व्हरता. सो इवन अब्रॉड आतां इंडिया पोस्ट इतलें सोंपें केलां आमकां, सगळे जगभर हांव साडयो धाडटा म्हज्यो. एक काळ असो आशिल्लो की आमी शॉपार वतालीं आनी आमकां जाय तीच साडी घेतालीं, पूण आज तुका कसल्यो जाय पळय ते लोकां वेगवेगळ्या कडल्यान फोन केले जाल्यार ते आमकां घरा मेरेन पावयता. तेय अशें जागृत कशें जाल्या सगळे वेव्हार ते. बट ते पयलीं सुद्दां आशिल्लें न्ही, साडीवाला म्हणून एक बेंगॉलची साडीवाला म्हणून घरा येतालोच तो. सो आय थिंक तें तर नवीन न्हयच, पयलीं सुद्दां साडयो घेवन ती येताली आनी म्हजी माय सुद्दां सदां साडयो घेवप आनी तिजें पळोवप आशिल्लें. आतां ऑनलायन खूब जालां, ऑनलायन मेळटा. बरें भालूशाली घेतल्या म्हणजे ताजे कडेन वचून ते दाखोवन घरा पर्यंत येता न्ही, घरा पर्यंत येता. कित्याक एक वेळ तुमी पावना, सो तांकांय आनी तेलिया रुमाल एक घेतल्या, तेलिया रुमाल तो एक म्हणजे थंय वचून ते कशें सांगता मागीर ते उदकान भिजोवंक जाय, इतलो दीस कित्याक जाता, ताका खूब प्रोसेस. एंड दॅट इज वुवन बाय ऑयल. हय, सो दॅट्स वाय इट्स कॉल्ड तेलिया रुमाल. हय, पयलीं फक्त रुमाल येताले खंय तशें, आनी मागीर ताका हिस्ट्री जाल्यार म्हाका सांगली की आतां लोक सगळे साडयो न्हेसता म्हणटकच ते साडयो केली. ती मातशी म्हारग आसा कित्याक ताका खूप काम आसा, ताका इतले दीस लागता. ताका पद्मश्री मेळ्ळ्या. पयलीं खंय तेलिया रुमाल येताले आनी प्रायम मिनिस्टर राजीव गांधी थंय गेलो, पण ताणें म्हणलें की तुमी ते सांगलें ताणें म्हाका की फक्त रुमाल कित्याक करता, साडयो कित्याक करना. आनी ते साडया खातीर आपल्याक खूब. तशेंच आसामाक कितें आशिल्लें, पयलीं फक्त मेखला चादर आशिल्लें, ते 2 पीस. पण आतां खुबशे लोकांक ते मेखला चादर सोंपें पडना, तो आसामीज ऑल्सो नाव विविंग साडीज. सो साडीज आर एवरीवेअर. आय थिंक प्रत्येक प्रांताची आपली एक साडी आसा आनी म्हजी इच्छा आसा की हांवें सगळ्या कडेन भोंवचें आनी तांच्यो साडयो तांचे कडेन हाडचे. आय हॅव नॉट बीन एवरीवेअर, बट दॅट इज माय विश. गुजराताक गेल्यार हांव पावलां, हांव कचाक बी पावलां. गुजराताक कसल्यो साडयो स्पेशल? सो गुजरात राजस्थान इज ऑल बांदिनी एंड लेहरिया टेक ओवर तांची. आनी एक बुजोदी तांची आसा, त्यो बायलो त्योच न्हेसता पळय तुवें गुजराताक. तांचो फॅब्रीक आसा काला कॉटन थंयचो लोकल. हांवें सुद्दां थंयचो ते विवरा कडेन फॅब्रीक घेवन म्हाका दुसरे बी सलवार कमीज बी केल्लें आसा. आनी बिकॉज आय बाय अ लॉट ऑफ बुजोदीज फ्रॉम देम फॉर माय स्टुडियो. आनी त्यो सामक्यो ग्रेसफूल दिसता, सामकें एक नवीन. इट्स लायक अ कॉन्वर्स. तुमी एक बुजोदी न्हेसून खंय गेले आनी लोक कितेंय विचारचे पेक्षा तुमी कशी आसा पयलीं, अरे काय बरी साडी खंय घेतली ती. सो इट बिकम्स अ कॉन्वर्सेशन स्टार्टर. एंड एका पार्टीन जर फक्त तुवें साडी न्हेसल्या जाल्यार मागीर लोक तुकाच पळयता. सो दॅट्स द पावर ऑफ अ साडी. आनी आतां अशें जालां की बरो जर तुका मटेरियल मेळटा तशें साडयो करतात. म्हणजे हांव बी खूब करता. म्हाका बेळगांव परत गेल्ले इतलो बरो म्हाका मेळ्ळें चॅक्साचे. यू कॅन वेअर इट एज अ साडी. हांव साडीच करता. कोण बरी साडी शुड नॉट बी फर्स्ट ऑफ ऑल रिस्ट्रिक्टेड टू सिल्क. साडयेक इतले फॅब्रीक आसात. अजमल कॉटन आसा, लिनेन्स आसा, महेश्वरी. अ लॉट ऑफ महेश्वरीज आर इन कॉटन सिल्क. सो इट बिकम्स अ लिटल मोर फ्रेंडली मटेरियल. हांवें तसले खूब केल्ले आसा, 2 कपडे अटॅच करून वेअर एज अ साडी, सलवार कमीज मटेरियल सुद्दां. बिकॉज एक वेळ तशी साडी मेळना, सो ते wore it as a sari. But now in my studio, by God's grace, I have a lot of variety. So applique म्हण ताजी साडी आसा, लखनवी म्हण आसा, लिनेन, तरेतरेची. कोणाक पळय कितें जाय शिफॉन्स, तरेतरेच्यो हांवें साडयो हाडल्या. शिफॉन्स आसा, जॉर्जेट आसा. आनी तें इतल्यो साडयांचे म्हणजे वरायटी. म्हाका तुका 25 नांवां येवची ना साडयांची? म्हाका येता. खूब आसा साडयो. सी बेंगॉलची आसा. आतां बेंगॉलची आतां दुर्गा पुजाक सगळी लाल पाड न्हेसता पळय. सो लाल पाड चडशी कॉटनूय आसता, कॉटन सिल्कूय आसता, सिल्कूय आसता. सो ताका ती धवी साडी आसता आनी ताका तो लाल असो पाड आसता. हय, ती लाल पाड. हय, सगळी तरेतरेची लाल पाड, ताका बुटी आसता. म्हजे कडेन आसा. म्हाका खूब आवड आसा तसली साडयांची. मागीर केरळाची कासावू आसा, ती आसा. सो म्हजी मम्मी आतां म्हाका पळोवन त्यो सगळ्यो तश्यो न्हेसूंक लागल्या.
आणि नारायणपेठ आसा. नारायणपेठ ॲक्च्युली कर्नाटकाची, हय. बट पुण्याक सुद्धा म्हणटा. बरी मेळटा. ॲक्च्युली इट इज पुणेरी, बट उरिसाची सांबलपुरी आसा. सांबलपुरी. उरिसाक खूब आसा सारयो. हबसपुरी, सांबलपुरी, कोटपाड. खुबशे ट्रायबल वीव्स रिवायव केल्ल्यो आसा. सो कोटपाड इज वन ऑफ देम. आणि आमची ही न्हेसता पळय सांथल. आवर प्रेसिडेंट वोर द सांथल वीव फ्रॉम उरिसा. मातसो तो थीक फॅब्रीक आसा, बट in cotton and those kind of fabrics म्हाका तरी दिसता the colors सामके उठून येता is my personal opinion on fabric like cotton, organic cotton. उठून सामको कलर दिसता. सो म्हाका कॉटनाची खूब आवड आसा. आणि कॉटन थिकूच नसता, सॉफ्ट कॉटन असता. चंदेरी असता. चंदेरी, महेश्वरी खूब. महाराष्ट्रात म्हणजे पैठणी. महाराष्ट्रात तुका पैठणी आसा. आणि महाराष्ट्राची एक आसा विदर्भ टसर. विदर्भ टसर म्हणून आसा एक. फर्स्ट टाइम आयकता. हय. सो ती एक साडी आसा. आणि मध्य प्रदेशाची कोसा सिल्क. कोसा सिल्क. छत्तीसगडची कोसा सिल्क सामक्यो बऱ्यो आसा. आणि बिहारची भागलपुरी टसर सिल्क प्लस मधुबनी तांची हँड पेंटिंग मधुबनी आसा. सो ते बरे कॉटनाचेर आनी बरी चंदेरी घेवन किंवा कसवू साडी घेवन ताजेर ती मधुबनी आर्ट करता. आणि इट बिकम्स व्हेरी पॉप्युलर. बरी दिसता. आता एक शेवटचो प्रश्न आसा की तुमी आज बायलांक कितें सांगूंक सोदता की एक साडी स्पिकेची जालें तुजें प्रमोट, पूण साडी बाबतींत कशें कितें तें मातशें आमच्या बायलांक सांगू. सो साडयेक अशी सिरियस घेवं नाका. अशें आपूण अशें जाणटें दिसतलें, आपूण आंटी दिसतलें तें आनी विचार करप ना. देर आर मेनी वेज टू मेक इट मोर इंट्रस्टींग. वेअर अ स्लीवलेस टॉप, अ रेसर बॅक. मेक इट इंट्रस्टींग फॉर युअर सेल्फ. Wear polka dot just like how Jyoti ji is wearing. Wear comfortable clothes. Carry a nice fashionable bag. Sari is the most graceful and most interesting. You have to make it interesting for yourself. So I think it will be very easy. म्हणजे साडयेच्या विशीं अर्दवर उलोवंक शकलें कारण तुका इतलें नॉलेज आसा. म्हाका साडीचें हांव कितलें म्हूण उलयतलें, पूण तुका इतलें नॉलेज आसा. तुवें जो साडी स्पीक केल्या किंवा रील करता साडये विशयी, खरेंच तुजें कौतुक करपा सारकें. तूं खास हांगा आयलें त्या खातीर सगळ्याच्या वतीन तुका देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू ज्योती. थँक्यू.